आयज ओल्ड गोवा रामा काणकोणकराक जस्टीस मेळपा खातीर प्रोटेस्ट घडयल्लो आसा आनी दुसरी एक तुमच्या कडल्यान गजाल आयकपाक येयली आमकां की रामा काणकोणकराक आतां डिस्चार्ज दिवपाचें कितें प्रकरण चलता हेजेर तुमचें कितें म्हणणें आहा? पळय, फर्स्ट ऑफ ऑल म्हटल्यार रामा काणकोणकर अजून फीट जावंक ना आनी तो त्या परिस्थितीन ना की तो घरा वचा सारको. रामा काणकोणकराक दोळ्यान सारकें दिसना. रामा काणकोणकर फुड्यान कोणी गेले जाल्यार मनशांक वळखना. मुतपाक प्रॉब्लम आसा, ताका आंग दुखता, तेचें चलपाक सारकें जायना. ह्या परिस्थितीन तुमी रामा काणकोणकराक डिस्चार्ज दिवपाक शकना. रामा काणकोणकर आपल्या स्वताच्या खाजी खातीर थंय न्हिदोंक ना, ताका मारला कोणी आनी सरकारी यंत्रणा फेल जाल्या म्हणून आयज ही परिस्थिती जाल्या. लॉ अँड ऑर्डर कोलॅप्स जाल्या म्हणून अजून मेरेन कोण मास्टर मायंड आहा ताका धरूंक ना आनी हेका डिस्चार्ज दिवन हे कितें सिद्ध करपाक सोदता? डिस्चार्ज कसलो? म्हाका सांग, केस वीक करपाक सोदता? डिस्चार्ज करपाक आमी दिवचे ना. आमी ऑलरेडी आतां एनावन्स केल्लेलें आसा, रामाक जर जबरदस्ती डिस्चार्ज करता जाल्यार आमी जीएमसीच्या भायर हाडून ताका खाट घालतले आनी थंय दवरतले आनी आमी प्रोटेस्ट करतले. कित्याक सांग, रामा इज अ ब्रेव मॅन आनी रामा हो क्रांतिकारी. आमी तेचो असो इन्सल्ट जावपाक दिवचे ना आनी तेचेर राजकारण करपाक कोणाक दिवचे ना. आयज परिस्थिती तेची वायट आहा सारकी. आयज तेची फॅमिली दुख्खान आसा आनी आमी पयर जेन्ना चीफ मिनिस्टराक मेळपाक गेल्लेले तेन्ना चीफ मिनिस्टरान स्वता सांगलेलें की तो कितलेय दीस जो मेरेन फीट जायना तो मेरेन ताका जीएमसीन दवरतले म्हणून. चीफ मिनिस्टरान सांगलेलें. तो स्वता सुद्दां ताका पळोवन येयला तेची परिस्थिती कशी आहा ती. आनी ह्या टायमार ताका डिस्चार्जाचे जे खबरी उलयता हे चुकीचे. मागीर फाल्यां ताका अशें म्हणूं नाका आमी आजून एक्स्ट्रीम स्टेप घेवंक ना. कित्याक लोकांक त्रास नाका म्हणून. लोकांक त्रास नाका आमच्या खातीर, कित्याक आमी लोकां खातीर झगडटा आनी तेच लोकांक त्रास जाल्लो आमकां नाका. कितें म्हणून आमी आजून मेरेन वगी आहा. सो आमी जो मेरेन आमी पाशेस काडून आसा न्हू तो मेरेन बरे भशेन आमकांय कोऑपरेट करा. तो फूल फ्लेज सारको रिकवर जालो काय ताका आमी घरा व्हरतले. आमी ताका बेश्टो अर्दो कच्चो रामा आमकां नाका. रामा जसो घरांतसून भायर सरलेलो तोच रामा घरा कडेन पावपाक जावो ही आमची मागणी. सो आमी डिमांड केल्लो आसा की रामाक जो मेरेन रिकवर जायना तो मेरेन डिस्चार्ज हो दिवपाचो न्हू. आनी सीएमान कमिटमेंट दिला आमकां. सीएमान कमिटमेंट दिवन ताका ती सेक्युरिटी दिल्लेली आनी घरा कडेन वयतकूच सुद्दां सेक्युरिटी दिता म्हणून सांगलेली. शब्दाक सीएमान चेंज जावपाक जायना. सांगता सीएम तूं आमकां त्या दिसा उतर दिला 10 एक्टिविस्ट 5 राजकारणी यांच्या फुड्यान तूं सांगला आनी तूं इतलें सांगून जर सपोज तूं म्हणटा कितें जाल्यार फाल्यां काय मागीर आमकांय विचार करचो पडटलो. देव बरें करूं. आनी एक प्रश्न आसा, ज्या पद्दतीन गोवा पुलीस इन्क्वायरी करता हेजेर तुमचें कितें म्हणणें आसा? पळय, सद्या मेरेन गोवा पुलिसान आपल्या पद्दतीन जेंका धरले कितें तेंचे कडेन तेंची इन्क्वायरी जायत आसा. आमी तांकां अल्टिमेटम दीत आसा कितें आनी तेच्या उपरांत मागीर आतां काल आनी एक तेंचो मेन जो जेणी कॉन्ट्रॅक्ट घेतलेले ताका धरला म्हणटात ते कितें. सो आमकां कितें जाय, रामाक मार म्हणून कोणी सांगलेलो न्हू कितें तो मनीस आमकां जावो. तो राजकारणी काय तो बिझनसमॅन काय खंयच्या लॉबीचो मनीस, कोल लॉबीचो मनीस, मागीर बिल्डर लॉबीचो मनीस, तेच्या उपरांत हॉटेल लॉबीचो मनीस, खंयच्या लॉबीचो मनीस तो आमकां कळपाक जाय. कित्याक रामा कोणाच्या वाटेक ना. रामा एक्टिविजम करता आनी डेमोक्रेसीन जो ताका रायट दिला, अधिकार दिला, त्या अधिकाराच्या मार्फत तो एक्टिविजम करता. कितें रामा कोणाचे कळी काडी वचोंक ना, कोणाचें एक्स्टॉर्शन करपाक वचोंक ना, कांय करूंक वचोंक ना. आनी ज्या पद्दतीन ताका मारला कितें ही एक्चुअली पळोवंक जाल्यार आमकां गोंयकारांक लॉस. इतके जावन सुद्दां जर आमी वोगी रावता जाल्यार कितें पत्रकारा फाटल्यान एक्टिविजमाचो नंबर लागता. 5th पिलर म्हणपाक शकता तुमी. कित्याक आमी मुद्दे रेज करता, आमी दाखयता कितें चल्लां, इल्लिगल चल्लां, बाकीचे गोश्टी चल्ल्या, लॉ अँड ऑर्डर कोलॅप्स जाल्यार आमी उलयता न्हू. सो म्हाज्या हिसपान जाल्यार खंय ना खंय तरी सरकारानूय विचार करपाक जाय. हे नाका जाल्ले नॉनसन्स तेंच्यांनी डिसिजनां घेवच्या पयलीं. ओके. सो जो आयज जे इन्व्हेस्टिगेशन जे चल्लां ते इन्व्हेस्टिगेशन कशें चल्लां, कितें चल्लां तें आमकां कांयच खबर ना. कित्याक भितरले खबरी पुलिसांचे आमकां भायर कळना. पूण भायर जेन्ना डिस्चार्जाचे खबरी उलयता त्या टायमार आमकां कळोन चुकता की हांगासर कितें तरी व्हडलें राजकारण जावपाचें आसा. केस दाबपाचो प्रयत्न करपाचोय प्रयत्न चालू आसा आनी मेन मास्टर मायंड आहा तेकाय लिपोवपाचो प्रयत्न चालू आसा. सो आमी मागता अशें करूं नाका. आमकां मेन जो मास्टर मायंड आहा जेणी ऑर्डर दिली तेका मारा म्हणून. कितें आयज जे धरल्यात न्हू तेंचो बापूय आमकां जावो इन शॉर्ट. डेडलायन बी आसा ते डेडलायन कशें दितले पळय. पयले फावटी आमी 24 वरांची दिली, मागीर 48 वरांची दिली. आमी डेडलायन कित्याक दिता? आमी डेडलायन त्या दिसा दिली तेच्या उपरांत मागीर ते जॅनिटोक घडलो हेंच्यांनी. सो आतां तांकां इन्क्वायरी करूं न्ही न्हू. डेडलायन दिवन मागीर कितें जातलें, आमीच फालतू कशें जातलें. सो इन्व्हेस्टिगेशन चालू उरो न्ही. पूण जो मेरेन तो मेन मास्टर मायंड धरिनात न्हू. कितें आतां पुलिसांकूय आमकां पळय कशें आहा, पुलिसांची लायकी कळटली न्हू, पुलीस कितले केपेबल आसा ते. सिद्धी नायकाची केस अजून सॉल्व जावंक ना. अशे कितलेशे केसीस पेंडींग आहा तेचेर पुलिसांचेर आमकां डावट येता. पुलिसांच्या लोकांपासून क्रिमिनल पळ कसो विश्वास दवरपाक शकता पुलिसांचेर तूं. पूण आयज गोंया युनायट जाल्लेलें आसा. आयज जर रामाक जस्टीस मेळना न्हू कितें
फाल्यां सकाळीं मागीर आमी आयज उलोवन दाखयना कित्याक उलयले जाल्यार मागीर ते तोंडा भायर वयता मागीर कितें पयर कोणी तरी म्हटलें बंद ना आमी लोकांक त्रास करचे ना बंद हे सोल्युशन न्हू लोकांक त्रास करून रामा लोकां खातीर झगडला ही वांगडाचे एक्टिविस्ट ते लोकां खातीर झगडटा आमी लोकांक खंयचे त्रास करचे ना बंद म्हटलें बाबडो रस्त्याचेर जो केळी विकता आनी दिसाक 100 रुपया घरा कडेन वता तोय त्रासान पडलो मरे ते आमी केन्ना जावंक दिवचे ना पूण आमी सरकाराचेर परत परत प्रेशर हाडटले आनी एक्स्ट्रीम लेवलाचेर वयतले आमच्या पद्दतीन एक्टिविजमाच्या पद्दतीन आमी सरकाराक प्रश्न विचारतले कपडे काडून नागडे सुद्दां उबे रावचे पडले पुरो ते आमी करूंक शकता कळ्ळें तुका सरकाराची इज्जत काडटले आमी ह्या राजकारण्यांक सोडचे ना कितें सो जो मेरेन रामाक न्याय मेळना तो मेरेन आमी झगडत रावतले थँक्यू सर हांवें एकूच सांगूंक सोदता आतां जे शंकरान सांगलां और आमकां खबर येयला की रामाक ते डिस्चार्ज दिवपाची तयारी करतात म्हणून रामा दुयेंत जावन वचोंक ना रामाक एटॅक येवंक ना रामाक मारला चलोन भायर सरलेलो घरांतलो तो ताका दुयेंत करून हॉस्पिटलांत घातला तेच्या हेका लागून जे आमच्या टॅक्स पेयरांचेर पयशांचेर जे पळय ट्रिटमेंट घेतात जावं ते आमदार जावं मिनिस्टर दुयेंत जावन ते कडेन घोडटा दुसऱ्या हॉस्पिटलांनी वयतात आमच्या टॅक्स पेयरांचेर ते दुयेंत जावन वयतात आनी रामाक दुयेंत केला जर आमी मागता रामा ज्या गेला बऱ्या भशेन घरांतलो भायर जालो तोच तो हॉस्पिटलांतलो ताका एटॅक केला तो तुमी बऱ्या भाशेन रामाक घरान पावयचो बरो जावन ओहो वद्दो सोडून रामाक दाखोवचें कित्याक तें हॉस्पिटल आमच्या गोंयकारांचे आमच्या टॅक्स पेयरांचे सर म्हाजो एक प्रश्न आसा तुमकां दिसता की हे सगळ्या प्रकरणान खंय तरी एक पॉलिटिशियन इनवॉल्ड आसा अशें पळय एक सांगता तुमकां आमी कोणूच एलिगेशन करपाक सोदिना पॉलिटिशियन आसा तो सोदूनय पुलिसांक तेंचें काम ते पगार घेतात मरे ते पुलीस पगार घेतात ते बेश्टे खुर्चे गरम करून तांकां बसोवंक ना थंयसर आमी हांगासर इतलेंच सांगलां तो पॉलिटिशियन आसूं तो कोल लॉबीचो आसूं तो बिल्डर लॉबीचो आसूं खंयचोय लॉबीचो आसूं कोणूय आसूं कितें ताका धरा आनी आमच्या फुड्यान हाडा म्हणून कित्याक पळय एक सांगता आमी मरे आमचो बऱ्यांतलो बरो गोंयकार आनी टॉप एक्टिविस्ट फादर बिस्मार्क कितें आमचो शहीद जाला ह्या गोंया खातीर आनी परत आमी तसले एक्टिविस्ट आमी दिवचे ना आनी त्या मुडान ना आमी दिवपाच्या रामा काणकोणकर आयज वाचला न्हू तें व्हडलें कळ्ळें तुका आयज रामा काणकोणकर ते देवाचो आशिर्वाद आसलेलो कितें सगळ्या देवांचो आशिर्वाद आसलो गोंयकारांचो आशिर्वाद आसलेलो आनी फुडें लढो दिवपाक जावो ह्या राजकारण्याच्या अगेन्स्ट म्हणून आयज तो जितो आसा सो म्हाज्या हिसपान जाल्यार कोणी ताका मारला ते सोदून काडपाचे आमी प्रेडिक्ट करपाक शकना पुलीस यंत्रणा सक्षम आसा करोडांनी पयशे वयता हांकां पगार म्हणून आनी पुलिसां कडेन जायना जाल्यार आमी मागीर सोदून काडटा मरे मागीर तुमकां एक्सेप्ट करचें पडटलें आमी सोदलो जाल्यार ताका आमी सोदलो न्हू कितें जाल्यार एक्सेप्ट करचें पडटलें लोकांनी आपल्या परीन व्हायरल केलें फेसबुकाचेर वॉट्सॅपाचेर सोशल मिडियाचेर वतो म्हणून पूण तांकां पुलिसांनी आमकां वर्डीक दिवनी की बाबा येस ही इज द मॅन म्हणून कळ्ळें तुका तो मेरेन आमी कांयच कोणाचेर टिका करचें ना आमकां न्याय पुलिसांनी दिलो आमकांय पळोवपाक जाय न्हू एक्टिविस्टांक की हे पुलीस कितले आहा गोंयचे ते हे खंयच्या थराचेर इन्व्हेस्टिगेशन करपाक शकता ते आनी जर इन्व्हेस्टिगेशन करिना जाल्यार गोंयच्या पुलिसा वयलो विस्वास गेलो काबार आनी कांयच उलोवन फायदो ना होम मिनिस्ट्री सोंपलें म्हणपाची आनी प्रमोद सावंत केपेबल ना म्हणपाचो जर सपोज त्या मनशाक जर धरिना जाल्यार कितें धरा तुमी स्वता आमी सांगचे ना तुमकां कोण तो आमकां खबर आसा पूण आमी सांगचे ना सर जर रामा काणकोणकराक तरी सुद्दां हॉस्पिटल थ्रू डिस्चार्ज दिले तर तुमचो फुडलो स्टेप कितें सांगले आमी तुमकां आमी रामा काणकोणकराक व्हरचे ना हॉस्पिटलाच्या भायर आमी थंय न्हिदयतले ताका आनी आख्ख्या भायर न्हिदयतले कापासत आमची ती भायर न्हिदयतले आनी आख्ख्या गोंयकारांक आमी भायर आफयतले जीएमसीच्या भायर हो तुमचो रामा काणकोणकर ह्या परिस्थितीन ताका डिस्चार्ज दिला म्हणून आमी सरकाराची लज काडपाक फाटीं सरचे ना जर ताका ह्या पद्दतीन डिस्चार्ज जर दीत जाल्यार धन्यवाद थँक्यू सर थँक्यू म्हणून